टायटल स्पॉन्सर अल जरगाम म्हणजे ओनर बाबा जमीर अहमद हांकां रिक्वेस्ट करता तांकां सन्मानाचेर हाडचे बालीबाई एक्स प्रेसिडेंट बालीबाईन रिक्वेस्ट करता मातशे वचून तांकां सन्मानान माचेर हाडून बसका दिवची तशेंच मुश्ताक बाई आसा हांगा हांव रिक्वेस्ट करता इस्माईल बाब चल आनी मुश्ताक बाबा सन्मानान माचेर हाडचें तशेंच प्रमोद बाब मांद्रेकर हाका रिक्वेस्ट करता इजाज भाईक सन्मानान प्रमोद येस वेलकम इजाज भाई तशेंच फुडले सुवातेर समीर शेख हाका रिक्वेस्ट करता ताणें सेड्रिक डायस हाका सन्मानान माचेर हाडचें येस वेलकम सर तशेंच एस्टन सांता मारिया जे आमचे आनी एक आसा हांव रिक्वेस्ट करता आमचे एक मानेस्त हांव रिक्वेस्ट करता सिराज बाब अहमद हाणें तांकां सन्मानान माचेर हाडचें एस्टन सांता मारिया yes and last but not least our one more esteemed guest Daniel Almeida requesting Taluk to please welcome our guest and escort him on the stage. So one more guest, okay, sir, Abhinay Bambudekar, if he's there. No, so most of our guests have come over here. They have already present themselves. They are already ready for this inaugural ceremony, and it will be trophy unveiling ceremony first, and it will be the jerseys unveiling. पण जे गेस्ट आसात क्लाफा सर आसा तांकां सांगपाक सोदता इतले जाण मानेस्त हांगा आसा एक गजाल सामकी इम्पॉर्टंट की जशें तुमकां खबर आसा की क्रिकेट हो एक खेळ सगळ्यांक बायंड करता थंय रिलीजन लागना ते कास्ट लागना काय लागना सगळ्यांक एकजुटाय हाडून युनायट करता असो हो खेळ आनी गोंय राज्याचो जर तर एक इव्हेंट जाता जो सगळ्यांत व्हडलो जाका अख्खे गोंयकार आतुरतेन वाट पळयता तो म्हणटा तो SGPL साउथ गोवा प्रीमियर लीग जो जाता 2, 3, 4 तारखेक आनी हांगा फक्त गोंयचेच प्लेयर न्ही जाल्यार अख्खे इंडियेचे जे आमी पळयतात की जे इंडिया पाकिस्तान मॅचीस जातात खंय दुबय नाजाल्यार ओमान नाजाल्यार बाकी कडेन खंय जातात व्हडले व्हडले टुर्नामेंट महाराष्ट्राक कर्नाटका खंय जितले नामनेचे अशे टॉप प्लेयर्स जे आसात टेनिस बॉल स्टार सुपरस्टार्स ते प्रत्येक टीमीक एटलीस्ट 3 जाण खेळटाले म्हणून जेन्ना पळय हो इव्हेंट घडटा तेन्ना मोठ्या प्रमाणात जवळ 3-4 हजार लोक फातोडेच्या ग्राउंडार असतात आणि जो सेटअप असता तो एक तुका IPLाचो फील दिता म्हणल्यार जे होर्डिंग्स जे असतात LED स्क्रीन असतात फ्लॅक्स असतात स्टेज जी व्हडली असता एक वेगळोच आगळो अनुभव म्हाका दिसता खूप जाणांनी घेतिल्ले आसा आणि ह्यो क्लब हाडून हाडटा तो GCC काउंटी क्रिकेट क्लब आमचो फातोडेचो आणि एक बरी गजाल फक्त क्रिकेटीच्याच हातून ना ते GCC क्लब जो फातोडाचो आसा ताणी हाजे पयलीं खूप कामां केल्लीं आसा जशें कोरोनाचो टायम जाल्लो खूप डिफिकल्ट टायम आशिल्लो सगळ्या मनशां खातीर सगळ्या ह्युमन बिईंग्सां खातीर त्या टायमार ताणी खुबशें अशें बरी काम केल्लीं म्हणल्यार तांकां कोणाक जेवण घरा कडेन पावोवपाचें नाजाल्यार कोणाक ऑक्सिजन पुरवपाचो नाजाल्यार कोणाक गाडी अरेंजमेंट करपाचें हॉस्पिटलांत पावोवपाचें हें इम्पॉर्टंट काम फक्त क्रिकेट खेळो आनी क्रिकेट खेळना जाल्यार मनीसपणूय मातशें मुखार दवरपाक जाय जे तांणी दवरिल्लें आसा तशें ब्लड बँक ते जे आसात ब्लड डोनेशन कॅम्प तेही चलता प्लस फाटी जेन्ना 4 वर्सां फाटी फ्लड जाल्लो सांखळे आनी हांगा ते पूर आयिल्लो तेन्नाय तांणी खूब जाणांक पॅकेज करून फूड प्रॉडक्ट्स जे आशिल्ले ते प्रत्येक घराघरांत पावयल्ले आनी सगळ्यांत व्हडली गजाल जी म्हाका खरेंच फील बरें जाता तांचे बद्दल आदर येता तो म्हणटा तो रिस्पेक्ट येता तो म्हणटा तो कोंकणी कित्याक कोंकणी ही म्हणटा ती गोंयची कोंकणी म्हणटा ती गोंयची एक आयडेंटिटी आणि ते प्रिजर्व करपाक म्हाका दिसता हे GCC फातोडा घडटात कारण तांकां ते सदांच म्हणटात अरे कोंकणीन उलय कोंकणीन जावपाक जाय कित्याक कोंकणी जाता म्हणटा कितें जाता एक कनेक्ट गोंयचो कनेक्ट म्हणटा ती कोंकणी आनी ते करपाक ते म्हाका दिसता ताचेर तांचो फुडाकार आसता म्हाका दिसता GCCक पयलीं जोरान ताळी दिवया गोंयकारपण घेवन वता अशें म्हणपाक जाता आमी सो आतां SBI मॅनेजर बाब अभय बांबोडेकर SBI मॅनेजर तुमकां पाविल्लो आसा आमी रिक्वेस्ट करता सर करीमबाई रिक्वेस्ट करता तुमी तांकां सन्मानान माचेर हाडचें वेलकम सर येस
Abhinay Babodekar is here as is the SBI manager, so welcome you sir. सो आता हांवें तुमकां एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिल्लें आसा कितें जीसीसी करता कितें जीसीसी घडयता आनी म्हाका दिसता आमचे गेस्ट आसात सगळे चड उलयनात पूण हांव रिक्वेस्ट करता जमीर भाई तूं ह्या वेळार दोन उतरां म्हणची. माचार बसले आमचे चीफ गेस्ट एक्स MLA एक्स चेअरमॅन ऑफ MPT केल्फास डायल तसोच म्हजे कलीग सेड्रिक बॉब एजाज भाई मुस्ताक भाई SBI manager Daniel Esther and all team owners, welcome to all. हो season 3 2 जर आमी असलेले 3 पूण हेच्यान बरें करपाक आमी फुडें सरिल्ली आसा आनी म्हाका खात्री आहा की SGPL जे 2 फर्स्ट आनी सेकंड हिट जालो आता हे थर्ड आहा तो सुपर हिट करपाक ट्राय करतले आमी आनी कांय खंयच दुबाव ना. बरोच सदांच सेकंडान जेन्ना हांव भितर सरिल्लो 2 टीम घेवन इंडियन्स एंड रॉयल चॅलेंज जीसीसीचे एक पयले हांवें तेंगे मेहनत खूब आहा पूण एडवर्टायज कांयच ना लोकां कडेन कांयच पावना. ऑर्गनायज इतले स्ट्रॉंग आहा तेंगे मेंबर्स जावन तेंगे कमिटी जावन स्ट्रॉंग कांद्यार कांद हात घालून तेंच्यांनी दीस आनी रात करून हे बरो एक व्हडलो टोर्नामेंट केले. टोर्नामेंट करपाक फकाणां न्ही 3 दीस खेळोवपाक फकाणां न्ही पूण टॅलंट ते आख्ख्या गोंयांत एक बरोच फुडें व्हरपाक लागून खंय खंय लागतले जावं ते गव्हर्मेंट मिशनरी जावं पॉलिटिकल जावं सोशल वर्क जावं बॉलिवूड ते सुद्दां आमी हांव फुडें करपाक लागून एक बरोच ऑर्गनायज केल्ले आसा ते 3 दिसान तुमकां कळटले. फकत एकूच मागता बरें एक टीम जे खेळटा बरेंच जावपाक जाय आनी जीसीसी जे करता ते बरेंच जावपाक जाय आमी फुडें आसतलेच ताका लागून आमगेले सपोर्टर्स आहा ते सुद्दां तुका सपोर्ट करतले ते म्हणून हांव 2 उतरां काबार करता. जमीर भाई कमी हातून सांगलें हांव मातशें वाडोवन सांगता. जमीर भाईकूय हांव उपकार आठयता की जेन्ना 10 PL टुर्नामेंट जाल्लो जाल्यार एकच टीम जी गोंयची फर्स्ट टायम गेल्ली कित्याक इट इज नॉट इजी ताका खर्चूय खूब लागता आनी तांकां एक स्टेज दिवप त्या टायमार कित्याक थंय अख्खे इंडियेचे टॉप प्लेयर्स खेळिल्ले आनी तातूंत ताणें टोटल गोंयची टीम व्हेल्ली आनी टोटल गोंयची प्लेयर्सांक खेळिल्ले आनी आमी थंय एक मॅच जिखिल्ले बी. सो जमीर भाई तुका हांव परबी दिता की तुवें सगळे गोंयकारांक घेवन फुडें गेल्लो ती मोठी गजाल. तसोच तुका दिसलें की जशी न्यूज भायर सरताली की सेकंड एडिशन जसो जालो की SGPL हो जावपाना कितें तरी वारें जाल्लें की SGPL जावपाना अशें कोणें तरी वारें केल्लें तें वाऱ्यान उरलें. ते वारें करपाक खूब जाण आसात जेन्ना ग्रावंडार जेन्ना देंवपाक पडटा पळय तें कशें तर काम करप कशे तरेन मेहनत आसता कशे तरेन फळ ताचें येता खूब गजाली आसा. पूण म्हाका दिसता तुवें तांकां पळय तेंको दिला एज अल जरगम टायटल स्पॉन्सर तुकाय परबी पावता कित्याक क्रिकेट बंद जावपाक जायना येदो व्हडलो टुर्नामेंट बंद जावपाक जायना हें तुवें मनान चिंतलें आनी तुवें तांकां तेंको दिलो म्हणून हो 3rd एडिशन म्हाका दिसता फुडें व्हरपाक आमी सामके सक्सेसफूल जातले हातूंत काळी मात्र दुबाव ना. तशेंच आतां आमचे जे मानेस्त आसात ते स्टेजीचेर आसात सगळ्यात पयलीं बुके दिवया तांकां येवकार करया आनी हांव रिक्वेस्ट करता बाबा प्रमोद सेक्रेटरी जीसीसी आणि क्लाफास बाबा बुके दिवन तांचो येवकार करचो. तशेंच आमीर कुंजी हांकां रिक्वेस्ट करता आमीर कुंजी बाबा आनी जमीर बायक बुके दिवन तांचो येवकार करचो. मातशें जोरान टाळी जावनी. फुडली सुवातेर ज्या मनशाचें नांव घेतलो हांव ताका म्हगेलो एक मातसो वेगळो रिस्पेक्ट आसा त्या मनशा खातीर आनी खरेंच जेन्ना आज जमीर भाई आसा पूण फर्स्ट एडिशना पासून म्हाका दिसता आमचो मुश्ताक भाई आमचे बरोबर आसात आनी तो टिमीय घेता प्लस क्रिकेट ताका मनान आसा आनी क्रिकेटीन जेन्ना आसा मनान आसा तेन्ना
तो सदांच खंय तरी खंय सपोर्ट कितें तरी असं जावपाक जाय आनी ऑलवेज स्पोर्टिंग स्पिरीट कितें तर सदांच डिसिजन सारकी आसतली सदांच डिसिजन करेक्ट आसतली ग्राउंड फुटाचेर जायना पूण तो असो एक ओनर तो ना ऑन डिसिजन फायनल ते कितें आसा तें करा कळ्ळें क्रिकेटीक बरें जावपाक कांयच डिस्टर्बन्स आसपाक जायना हें घेवन तो फुडें वता तो आमचो को स्पॉन्सर हांव ताका म्हणटा अजिमो शान शहनशाह आतां तुका अजिमो शान शहनशाह को स्पॉन्सर सीन दितो मुश्ताक बाईक हांव रिक्वेस्ट करता मनोज बाब मांद्रेकर तूं येवचो आनी ताका येवकार करचो मनोज मांद्रेकर बाब तशेंच करीम बाब सय्यद हांकां रिक्वेस्ट करता आमचो इजाज बाईक येवकार करचो एसोसिएट स्पॉन्सर देसी कप्पा म्हाका दिसता लास्ट टायम फर्स्ट एडिशनाक देसी कप्पा आशिल्ले सेकंड एडिशनाक भायर गेल्लो पण ताका कळ्ळें की सेकंड एडिशन आपूण भितर चुकलो आतां परत तो जॉइन जाला देव बरें कर तुका सर तुझे असले आमकां पयलीं फर्स्ट एडिशनाक तुमी दिशिल्ले आनी आतां म्हाका दिसता परत तुमी तिनूय दीस दिसपाक जाय तुमचें नांव आमी वयर काडटा पूण टेन्शन घेनाका देसी कप्पा इज ऑलवेज हीट तशेंच फुडल्या सुवातेर सेड्रिक बाबाक रिक्वेस्ट बुके दिवपाक हांव रिक्वेस्ट करता बाब इस्माईल शेख सेड्रिक बाबाक बुके दिवन ताचो बी येवकार करचो गुड स्माइलिंग पर्सनॅलिटी एंड व्हेरी गुड अटायर ऑलवेज प्लीजिंग टू हॅव यू सर तसोच आशुतोष आंगले हाका रिक्वेस्ट करता मातसो मुखार येवचो आनी आमच्या आनी एक मानिस्त आसता एस्टन सेंट मारिया हाका गुलाब दिवन ताचो वेलकम करचो तोय बी आमचो एक बरो मागपी स्पॉन्सर आनी ताणें बी हातभार दिल्लो आसा हे सगळें आसा म्हणून हो टुर्नामेंट घडोवन येता नाल्यार शक्य ना तसोच डॅनियल आल्मेदाक आमी बाबाक रिक्वेस्ट करता मातसो मुखार यो आनी डॅनियल बाब आल्मेदा आमच्या फाटल्यान बसला डॅनियल बाब बरो खुश आसा डॅनियल बाब 3 दीस येवपाक जाय 3 दीस जोरान जावपाक जाय फक्त ऑप्शनाक आयले म्हूण जायना तुजो आमकां हातभार जाय तुजो आमकां तेंको जाय हे समीर बाब मातसो यो आनी बुके दी डॅनियल आल्मेदाक तशेंच हांव फुडले सुवातेर रिक्वेस्ट करता सिराज अहमद सिराज मातसो मुखार यो आनी अभिनय बांबोडेकर जो SBI ब्रांच मॅनेजर आसा तांकां बुके दिवन तांचो येवकार करतो तुमी कितले करा पूण चेन थंयच्यान रिलीज जावपा जाय ना जाल्यार फुडें कांय जावपा ना ताणें क्लियर केलें म्हणटकीर तुमगे फुडें वचपाचें येवकार करता सर तुमकां म्हाका दिसता आमचे माने आसता आतां चीफ गेस्ट क्लाफास बाबाक आमी जेन्ना पयलीं पळयताले की तो सगळ्या स्पोर्ट्सांक सदांच हेल्प करता जावं तो क्रिकेट जावं तो फुटबॉल आनी खंयचे तशेंच कुंकळे जेन्ना पळय खंयचे डेव्हलपमेंट जातालो आमी खुबशे तांगे पळयलां की बरी बरी कामां ताणें थंय केल्ली आसा स्पोर्ट्स वावरान ताणें केल्लो आसा कला क्षेत्रांत ताणें हेल्प केल्लो आसा आनी आज तांकां दिसलें की येदो मोठो जो टुर्नामेंट गोंयचो सगळ्यांत व्हडलो जाल्यार थंय आपूण येवचो तांकां सपोर्ट करचो आनी एक तांकां खंय तरी उर्बा दिवची एक तांकां खंय तरी इन्स्पिरेशन दिवचें की फुडें वचून तुमी आनी करात आमी आसा तुमचे फाटीं हांव मागता क्लाबास बाबा कडेन ह्या वेळार तुमी 2 उतरां दिवची Good morning to all. आज South Goa Premier League Season 3 आजे पक्षाक हाजीर आसले आमचे व्हडले लिडर म्हणून आमचे इश्ट मित्र पयले सुवातेर आमचो जमीर भाई तेच भाशेन फ्रेंड आमचो वास्कोकार बरो बिल्डर सेड्रिक डायस एल्टन बँक मॅनेजर हेल्मानिस्ट सगळ्या ऑप्शनाक आयिल्ले आनी क्लबाचे मेंबर आनी मोगाच्या भावांदो पयले सुवातेर हांव सभापती दिता क्लबाक कित्याक इतले वर्सां सांबाळून दवरून हो सीझन 3 जो क्रिकेट लीग हे सीझन 3 स्टार्ट जाता 2, 3 आनी 4 फेब्रुवारी सो हांव मागता प्रेस स्पेशली जे आसाय
सो तुमी हायलायट करची हो टोर्नामेंट म्हाका बरें म्हाका जमीरान आपयलो और पूण कितें हांवें कांय सांगलो ना जस्ट म्हाका कांय आयडिया ना आतां येयल्यार कोणें ऑप्शन जाता केसो ऑप्शन न्हू म्हणटा इम्पोर्ट प्रिमियर लीग सो आय एम सरप्रायज सो माय फूल सपोर्ट वॉज देर इन क्रिकेट एनी स्पोर्ट I was also a sports person at my earlier. So हांव मागता कितें स्पोर्ट म्हळ्यार हांव सदां मुखार आनी जे फुटबॉल क्रिकेट कसली जावं कसलो टोर्नामेंट जावं तुमगे सपोर्ट सदां आसतलो आनी जावं आमगे जमीर बाय तेणें एक इनिशिएट घेतली आनीक हो फुडें व्हरपाक ताणें साथ दिलो आनीक आमगेलो सपोर्ट सदां आसतलो आनीक तुमी आमगे सगळे सिनियर स्पोर्ट हिंगा सगळे हे आनी एक्चुअली आमगेलो मडगांवचो आमदार दिगंबर बाब येवपा आशिल्लो पूण कांय कारणाक लागून सीएम म्हणजे भिजून सांगिना पूण तो आहल्यार आनीकूय 2 उतर बरी सांगतालो सो एनी हांव आमी जाता तशें करून आमी करया आनी मुगे सपोर्ट स्पोर्ट्स कल्चर हितून सदां आसतलो आनीक जे आमचे क्रिकेट स्टार्ट जातले सेकंड थर्ड एंड फोर्थ म्हाका आतां बरे प्लेयरान बरी गेम दाखोवची कित्याक ऑल ओवर इंडिया बरें जातलें आनी लोकांचंय म्हाका आतां तुमी येवन गेम पळोवची क्रिकेट टोर्नामेंट आनी जे आमगेले सगळे क्लबाचे मेंबर तांकां सभासकी दिता दुसरे फावट तुमी टोर्नामेंट आतां सांगिल्लें आमगे पयलीं डोनेशन पयशे कोणूय दिता कोणूय गेलो पूण करपाक व्हेरी डिफिकल्ट सो जायत अडचण येताय जायत प्रॉब्लेम जाता ते सांबाळपाक ऑर्गनायझराक नाक जाता पूण कितें कोण कोताय स्पॉन्सर कोण तीन ते एक फावट टोर्नामेंट स्टार्ट कर म्हणटा बंद कोण जाताय फायनल जाताय पूण जायत कितें मागीर प्लेयरा मदें आनी कितें जाता तें सांबाळपाक ऑर्गनायझर व्हेरी डिफिकल्ट आसा पूण हांव मागता तुमी त्या बरे भाशेन तुमी केल्लो आसा तें तुमी करून दाखयतले आनी आमगेली पूर्ण पार्टी सदांच आदार आसतलो आनी हांव येयलो आनी म्हाका तुमी 2 उतरां हांवें संदी दिली आनी एक मनाचो जागो दिलो पूण सगळ्यांक तुमकां आग्रह काळजांतल्यान देव बरें करूं सुंदर उतरां काफास बाबाची पूण हांव जमीर बाबा कडेन मागता नेक्स्ट टायम आमची गेस्टां सांगून हाड कितें तें जमीर बाबाकय वालोर करो कित्याक खबर नासतना सुद्दां गेस्टांक आमगेल्या हांगा हाडले तुवें आतां नेक्स्ट सुवातेर म्हाका दिसता सगळे आदुरतेन वाट पळयतात की ट्रॉफी कशी आसतली ह्या सिजनाची जशें तुमकां पळयताले की पयलीं एक ट्रेंड आशिल्ली की 6 फिटाची 7 फिटाची पण तो ट्रेंड गेल्लो आसा लोकांक आतां तितलो दवरपाक घरा कडेन जागोय ना आनी रूम करपाक पडटा सेपरेट ट्रॉफी दवरपाक पण आतां एक स्पेशल ट्रॉफीज केल्ली आसा दिसता बारीक पूण इट वील बी रियली ब्युटिफूल रियली ग्रेसफूल सो हांव रिक्वेस्ट करता आमचे मानेस्त गेस्ट येस प्लीज कम फ्रॉम द डेस आनी आमी अनवील करया ट्रॉफी ऑफ सीझन 3 Yes, everyone. Masa Patel. Ines. Masa Patel. Wait. Just wait. I will give a count. I'll count it down. 5, 4, 3, 2, 1. Wow! Beautiful. This is crystal trophy this time. It's looking really beautiful. आणि कोणाक नाका ही ट्रॉफी घरा कडेन कोणाकय जाय पडटली इतली ब्युटिफूल आसा क्रिस्टल ट्रॉफी आनी खरेंच डिझायनी वेगळो आसा सो थँक्यू येस फॉर अनवेलिंग द ट्रॉफी नाव इज टाइम टू नाव विल स्कीप असाइड द ट्रॉफीज ओके कित्याक आमकां जर्सीज अनवेल करपाचे आसात येस हांव रिक्वेस्ट करता आमचे मानेस्त जे आसात तांणी मातशी परत एकदां आपली बसका घेवची ऑल द गेस्ट प्लीज सीट ऑन द डेस वन्स अगेन आय विल कॉल यू वन बाय वन येस सो आतां ओनर्स रेडी रावात एक ओनर फक्त ओनर येवपाचो ड्युरिंग जर्सी अनवेलिंग सगळ्यात पयलीं हांव नाव घेता इंडियन्स कॅपिटल मुश्ताक भाई तुम्ही आसात थंय
क्लाफास बाब हो तुमकां जर्सी दितलो अनवेल करतलो यस लेट अस टेक जर्सी ऑफ यस क्लाफास बाब येवचे आणि मुश्ताक भाई ही जर्सी अनवेल करची माझ बर्थडे बाबा माझ बर्थडे Yes, so Indians capital as it is. Yes. Kapas Bab, दोन्ही साईडच्यान दाखवूया एक फ्रंट एक बॅक. Yes. Yes. मुश्ताक भाई स्वतःची जर्सी नंबर 7. So that's it. This is the jersey of Indians capital. Next, Kapas Bab तुम्ही बसचे. पुढील सुरुवातीर हांव मुश्ताक भाई तुकाच रिक्वेस्ट करता तू मातसो राव हांगा एज अ गेस्ट म्हणून तू मातसो राव सगळे आनी हांव रिक्वेस्ट करता सुलतान सुपर जायंट्स मातशे यो मुखार is the new owner, Sultan Super Giants. Welcome, Sultan Super Giants to HPL 3.0. So Raj Ahmed is proud owner, joining HPL 3.0. मातसो टेन्स स्माइल आसा सुशेगाद करप टेंशन घेवपाचें ना. Yes, next I'll request Mr. Cedric Dias to please come from the dais and unveil the jersey of Al Zalgam Royal Challengers. Al Zalgam Royal Challengers. Zamir Baba सांगा. Yes, it's looking beautiful. Always Royal Challengers jersey is always good, but they are yet to win the IPL title. The Bengaluru, but त्यांचे जर्सीचा कलर असता तो सदांच ब्युटिफुल. Yes, next up, I'll request Aston Santa Maria to please come up. And I'll request 6*6, owner of 6*6 to please come. Deepak Bab, your mukhar. Super Kings, it is just like the Chennai Super Kings, yellow jersey of the owner Deepak Naik. Yes. Next up, I'll request Ijaz Bhai to come up, Ijaz Bhai. And I'll request Ijaz Bhai to give jersey of SI Indians. SI Indians, yes. Yes, that is SI Indians. Next, I request our title sponsor Zamir Ahmed to please come down from the stage and give the jersey of Dhruv Warriors. Owner Deepak Kalangudkar needs no introduction. He is one of the big names in cricket circles. He organizes one of the biggest trophies in North Goa. You can say Dhruv Trophy, and also he is a very, very good cricket fanatic. Takes his team everywhere.
आणि खरेंच एक आमकां आनीक मानाचो तुरो जेन्ना दीपक बाब जॉइन जालो आमकां SGPL 3 थंय म्हाका दिसता आनी एक SGPL एक स्टेप वयर सरलें. देव बरें करूं दीपक बाब. तशेंच फुडले सुवातेर डॅनियल अल्मेदा बाब मातसो मुखार यो. आणि हांव रिक्वेस्ट करता KKG नायट रायडर्स ओनर्स प्लीज कम इन फ्रंट. Ali Bab. Does anyone from KKG? Ali Ahmed. Yes. Okay. Okay, I'll request Dynamic Royals please come in front. Ahmed sir. Yes. So here is KKG Night Riders. ही टीम एक बेस्ट टीम कित्याक रोखडो तो येता मागीर म्हणटा तो 3 सिक्सर मारले 2000 5000 ताका चालू आसता आनी मजा हाडटा. Yes, now I request Abhinay Bambodekar sir to please come from the stage. Request, yes, you can say defending champions, right? Dynamic Royals. Iqbal Bab, please come. The defending champions, what a game it was. Especially I remember that innings from, yeah, that was wonderful. Here is Dynamic Royals jersey, just a big one, like Rajasthan Royals. Yes, that looks nice. Jersey of the owner, Iqbal. You can see CEG and Desi Kappa from behind. That's actually wonderfully planned here. Now, I request almost of the guests, Alessa. So I request one from the committee members, the president Mohsin, to please unveil the next jersey of Sai Vignesh Sunrisers. Here it is, Sai Vignesh Sunrisers. If you remember SA-T20 जेन्ना जाल्ली सेम नांवां दिल्ली आसा आनी थंय सनरायझर्स फर्स्ट चॅम्पियन्स ऑफ साउथ आफ्रिका T20. So maybe third edition, you never know. There are 2 times winners, Hyderabad Sunrisers, and now last but not the least, I request Mr. Amir Kunji, SGPL director, is the director, so you should be given that much of respect. Amir Kunji, Bab, तुमचो मुखार यो. आणि ही लास्ट जी आसा ती ट्रॉफी रॉयल किंग्स, ऑलवेज रॉयल. तसंच अमीन बाब माझा मुखार या. This is now the jerseys unveiling of the players playing or the teams playing in the competition. Now it is the time for jersey of the organizers. Okay, so organizers Amin Bab, please come in front. I request Klafas Bab to please unveil the jersey of the organizers. GCC, looking fantastic, actually something different, unique color, beautiful it is. Yes, Amin Bab, Mohsin, Pramod Mandrekar, Ismail, Karim Bhai. Yeah. Thank you, Klafas Bab. Thank you to all the our well-wishers. Thank you to all the patrons and also the sponsors will come all the way and given their time for unveiling the jerseys. Now I think you can come down and we'll start with the auctions, but it will be refreshment as well for the all the guests. We have made arrangement for the refreshments, so it is now time for, you can say, I can't say breakfast, but high tea you can say. Yeah, high tea is better. And I request Klafas Bab just give one bite to the press as well. The bite is going to be very important. Yes. पयली स्वाती ते समाजकरिता क्लबाक साऊथ गोवा प्रीमियर लीग ताणी करून हाडले
आनी सीझन 3 हे 2, 3, 4 फेब्रुवारी जावपा आसा आनी ह्या जे ऑप्शन डे प्लस जर्सी लॉन्च केल्याय आनी हांव तांकां बरें क्लबाक सबस कितें आसतना लोकां कडेन अपील करता तुमी मॅक्झिमम येवन एक गेम पळोवची क्रिकेट जे लीग सगळ्यांक व्हडलें मार्क्स आसा सावथाक 5 लाख फर्स्ट प्रायज सेकंड प्रायज 3 लाख आनी थर्ड 2 लाख हितू व्हडले प्रायज आसा अबावट 15 लाख प्रायज जो आसा हितू रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक आमगेले लोकांक गोंयच्या लोकांक जे ऑल ओवर इंडियेचे प्लेयर आसतले आनी क्रिकेट गेम लीग दाखयतले आनी आयचे हे जे ऑप्शन डे प्लस सगळे जेसी लॉन्च केले हांव लोकांक येवन तुमी चोवचे आनी कसले गेम्यो ज्यो आमगेल्यो जमीर तेगेलो सपोर्ट तेणें दिला जे आज जागम तेच्या नांवान ताकाय थँक्यू म्हणटा आनी क्लबाकूय जे ऑर्गनायझर BCC तांकां हांव वेलकम करता आसतना कित्याक ते मेन ऑर्गनायझर आनी तेंच्या आदारार जे सीझन 3 जातलें आनी तेंच्या बरें एक म्हणटा आनी लोकांक आमी घेवन पळोवची मागता आनी Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.